स्पीकर सर, म्हजो कॉलिंग अटेंशन म्हजे कलीग संकल्प आमोणकारान हाडला तो खरोच बरो आसा. हो सगळ्या गोंयभर प्रॉब्लेम आसा, गोंयभर कित्याक देशभर प्रॉब्लेम आसा, पूण आमी आमचे गोंयचे पळोवया. सगळ्यात पयलीं म्हणटा ते ज्या आन्सरान दिला की थोडेच पंचायती आनी लोकल बॉडीजान घेतला. सरकारान थ्रू म्हणजे आमचे सगळे मिनिस्टर हांगा आसा तांच्यांनी स्ट्रिक्ट करपाचें की सगळ्या पंचायती आनी लोकल बॉडीजान तांच्यांनी सायन करपाकूच जाय. मिनिस्टर आसा जर तांकां फंड मेळटा, स्ट्रे डॉग्सा खातीर इतलो फंड्स आसा जाल्यार खंयची पंचायत आनी लोकल बॉडी ना म्हणची ना. प्रोवायडेड फंड दियात पूण तांच्या कडल्यान रिपोर्ट घेयात की हो फंड्स तांच्यांनी खंय वापरलो तो, आनी तेच सुपरविजन आमच्या वेटनरी म्हणजे त्या आनी मिनिस्टरान आमच्या करूं शकता. जर हो प्रॉब्लेम करना जाल्यार आज आमी म्हणटा कशें बिचार प्रॉब्लेम आसा. हो बिचारच न्ही, भितर सिटीनी सुद्दां आसा. कितले फावटी अशें जातात एक कुत्रो सगळ्यांक एक दोगां चौगांक चाबोवन वता आनी ते मागीर कितें जाता तांचो तो हेल्थ इश्यू जाता. दुसरें हे जे दर NGOज आसात की जे स्टरलायझेशन बी करतात ते सरकारान ते हायर करपाचे, जशें विजय बाबान सांगला तशें तांकां पे करचें आनी तांच्या कडल्यान डेटा घेवपाचो की बाबा तो आज हे पंचायतीन वचून कितले स्ट्रेटा आयले केला. हे जर सगळें करीत, बाकीचे हांव ॲड करना कित्याक ऑलरेडी उलयला, जाल्यार डेफिनेटली कमी जातले. पण सिरियसनेस दाखोवपाचो, त्याचो ऑडिट जावपाचो आनी एक प्रॉपर पेपर प्रेजेंट करपाचो की बाबा लास्ट 6 म्हयन्याक आमी इतले केले, हे डिपार्टमेंटान करपाक जाय, कितलो फंड्स दिला आनी कितले कुत्रे स्टरलायज केला.